Mormugao MLA and Chairman of SIDGAL, Sankalp Amonkar, announced the launch of a new sewer line and chamber reconstruction work at Bana near Moga Junction. Speaking to reporters, Amonkar said the existing pipelines are over 30 years old. Many of these often broke down and created infrastructural problems. Amonkar remarked that they were being upgraded across the Mormugao constituency due to the increasing population. The diameter of the pipelines will be expanded from the current 1.5 to 2.7 to improve the capacity. The project is estimated to cost 1.75 crore rupees. He highlighted about the frequent overflow issues during the rainy season and assured that the work will be completed before the monsoons to prevent inconvenience to residents. सिरवेजीचो हो मेजर इश्यू आसा आनी आयज आख्ख्या आमी मोर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळे कडेन जी सिरवेजीची लायन्स आसा ती आमी चेंज करपाक लागून घेतलेली आसा कित्याक मेन म्हणटा ते आमी पळयता कितें ही ओवरफ्लो जावपाक लागलेली आनी सगळे कडेन ब्लॉक जावन आसा आनी ही जी लायन आसा ती खूब पयलींची म्हळ्यार ऑलमोस्ट 25-30 इयर्स पयलींची आनी हेजी डाया जी आसली ती 1.5 आसलेली जी ओल्ड आसलेली सो ते सगळे चेंज करून तेच्या लागून आयज आमची लोकबस्ती वाडलेली आसा आनी तेच्या लागून ही डाया वाडोवन आमी ती अरावंड 2.7 केलेली आसा सो ही न्यू जी घालतली पळय तेच्या भितर इट इज अ व्हेरी लॉंग लेंथ टोटल एस्टिमेट कॉस्ट इज 1.75 सो एक 1 crore 75 lakhsचो तेजो एस्टिमेट आसा आनी इट इज नॉट आमचे फक्त हेजे लागून न्हू आयज आमी तुमी पळयला आसतना रायट फ्रॉम सडा टू जेटी टू बोगदा टू देस्तेरो टू बायणा म्हळ्यार सगळे जितले वॉर्ड्स आसा सगळे वॉर्ड नंबर 1 टू वॉर्ड नंबर 9 आमी टोटली जी सिरवेज लायन आसा ती न्यू केल्लेली आसा तेज्या लागून हे आमी हातीन घेतलेले आसा आनी म्हाका दिसता जे एवरी इयर पावसाच्या टायमार जे ओवरफ्लो जाताले ब्लॉकेज जाताले हे फुडें जावपा ना आनी जी सिरवेज सिस्टम आसा ती डायरेक्टली आमची जी आसा ती लिंक आसा ती आमचो STB प्लांट आसा थंयसरूय आमी ताका लिंक केल्लेले आसा सो म्हाका जाय आसलें कितें बाबा जितले लोकांनी हेजो सिरवेजीचो जेंचे कडेन कनेक्शन ना तांकां आमी न्यू कनेक्शन घेवपाक प्रोत्साहन करपाक लागलेले आसा जेंचे कडेन टॉयलेट ना तांकां न्यू टॉयलेट्स दिवपाक लागूनय आमी प्रयत्न चालू आसा सो हे जे स्वप्न आसा आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी कितें बाबा सगळ्यांच्या घरान टॉयलेट आसचे आनी सिरवेज म्हणटा ती एक इम्पॉर्टंट कित्याक आयज आमी पळयता सगळे कडेन सो एज फार एज मोर्मुगांव इज कन्सर्न आय एम व्हेरी थँकफूल टू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत ज्यांच्या लिडरशिपाच्या अंडर आयज मोर्मुगांवान जी आमची ओल्ड लायनी असलेली जी फक्त 1.5 डायाची असली ती सगळी रिप्लेस करून आमी ऑलमोस्ट 2.7 3.5 येयल्लेले आसा सो म्हाका दिसता कितें जो सिरवेजीचो इश्यू आसा तो कंप्लीट आनी हो म्हाका दिसता लास्ट पॉयंट आसा वॉर्ड नंबर 9 म्हाका दिसता हो बिफोर मनसून हो आमी कंप्लीट करतलो आनी तेच्या लागून ही जी कॉन्ट्रॅक्ट आसा तो जिप्सन म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका मेळ्ळो आसा आनी ताका सांगला कितें हे फुडल्या 2 म्हयन्या भितर बिफोर मनसून ते कंप्लीट करपाचें म्हणून आनी आयज आमच्या मदीं आमचो सिरवेज कॉर्पोरेशनाचो TA वांगडा आसा बाब आमचो तन्मय तशेंच आमचो मंडळ अध्यक्ष मुरगांवचो बाबा एडवोकेट अविनाश नायक आमचो जनरल सेक्रेटरी वॉर्ड आनी तसोच वॉर्ड नंबराचो आमचो स्थानीक बाब दिपक माशेलकर तशेंच म्हाजे सगळे बाकीचे ऑफिस बेरर आमचे बूथ अध्यक्ष जे हांगा सगळे उपस्थित आसा आमचो सुरेश राजपूत साजीद फैजुल्ला अशे सगळे जाण सगळ्यांनी एक व्हड संख्येन ते हांगा उपस्थित आसलेले कित्याक हेज्या वरसून कळटा की हो इम्पॉर्टंट इश्यू आसलेलो जो लोकांक हो इश्यू सॉर्ट आवट जाल्लो जाय आसलो आनी इतलेंच कितें हे फुडें ही जी ब्लॉकेज आनी जी आमची ओवरफ्लो जाताले ती जावपा ना इतलें हांव एश्युरन्स दिता. Like, subscribe and get notified.